कॅन्डिडेट आसा केतन भाटीकर तेजे विरुद्ध सद्याक पोस्टर आनी सोशल मिडियाचेर कितें कितें विरुद्ध चलता. सो कितें दिसता कोण करता हें दिसता तुमकां? कोण करता? हांव प्रश्न म्हजो प्रश्न कोण करता? मिडिया करता? खबर ना पूण सोशल मिडियाचेर फेक न्यूज येता. मिडिया म्हणल्यार ते कोण बीजेपीचे आयटी सेल बीन आसतले, बीजेपीचे नाल्यार ते आम आदमी आहा पळय तेंची कामां आसतली. मिडियान बीन कोणें घातल्यार तुमकां ना ना विरोधक कोण तरी करता अशें तुमचो आरोप असो घालता. म्हणल्यार अरे पळय बीजेपीक रियलायज जाला की हें इलेक्शन ते हरता म्हणून तेणी आपलो फ्रंटल ऑर्गनायझेशन जें आसा आम आदमी पक्ष ताका हाडला भितर पिक्चरान आनी तांचे आयटी सेल इज नोन फॉर फेक प्रोपगंडा ते करत रावतले तांच्या लेवलाचेर. गेले 2012 सावन BJP सत्तेर आसा पूण आतां एक बाय इलेक्शनाक मुख्यमंत्री प्रेजिडेंट तेंचो बाकीचे मिनिस्टर ह्या बाय इलेक्शनाक प्रचाराक येता. खरेंच हें गरज आसा तेंची अशी येवपाची प्रचाराक? कितें जालां गेल्लीं 14 वर्सां हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आसा आनी हे फेल्ड गेल्ल्या 14 वर्सांक फोंडेच्या लोकांक बेजीक फेसिलिटी दिवपाक आज हॉस्पिटलाचेर तूं घे विशय आज थंय सुविधा लोकांक मेळना. सो हो फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट. सो तांच्या कितें जालां की दे नो की ह्या बाय इलेक्शनाच्या रिजल्टाचेर फुडल्या 2027चो निकाल जातलो म्हणून तांणी सगळी यंत्रणा सगळी येवजण्यो सगळ्यो तांचे मुख्यमंत्री मंत्री अध्यक्ष सगळे फोंड्या पडल्या. गेल्लीं 14 वर्सां तांकां फोंड्या लोकांची याद येवना. आतां इलेक्शन बाय इलेक्शन येतकीर तुमकां याद आयली? तुमी गेल्लीं 14 वर्सां खंय आशिल्ले? हो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकारान जेन्ना ते पळय डोर टू डोर येता तेन्ना विचारपा जाय. सो केतन भाटीकराचो प्रचार कसो चल्ला? काँग्रेस पक्षाचो प्रचार बरो चल्ला. सकाळीं आमची मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक आमी आमची स्ट्रॅटेजी बूथ मॅनेजमेंट जे कॉर्नर मिटिंग्स आनी आमची जी सभा जी आसा हाजेर आमी डिस्कशन केलां. आतां आमी डोर टू डोर ह्या वाठारांत थोडे आमचे जे कार्यकर्ते आसात तांकां वचून मेळपाचो आमी आमचे डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष आमचे ट्रेजरर आमचे जनरल सेक्रेटरी आमचे आदले NSUचे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी तशेंच आमचे युथाचे जनरल सेक्रेटरी हे आमी आमचे जे कोण हार्डकोर कार्यकर्ते आसा आमचे हार्डकोर वोटर आसा तांकां आमी मेळप आमचे सकाळच्यान चालू. The voice for Goy.